आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समयाचे सगळे सची कृपा देवा सोबत आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे सवय बरी तोडणी झाली मागीर काजार जाली न्हू बरें जिवीत देवान आमकां हे भाशेन वाडोवंक चडोवंक आमकां बेसामांनी दवरली हां तो आमी देवाचे उपकार आठवूंक जाय. तुमी आतां आमच्या गोंयची कितें म्हणटाली तेवो तुमी जिवी अनुभवला आनी तुमी जायते सोंसला तुमी जायते भावार्था विशीं तुमकां कळटा म्हणून तुमी भांडार आमच्या कोल्लेचे गांवची हां तुमी जायतो वाव केला हां गांव वाडयला तुमच्या भुरग्यांक वाडयल्या आनी आयज तुमी ह्या पावंड्यार पावल्या हां देवान तुमच्या जिवितांत जायती बेसांवां